प्रमोद बाप पप्पू आज 100 दीस जाले तूं खंय न्हिदला जाल्यार दाखोता आज 100 दीस जाले लोकांक तूं दिल्लीक व्हरता दिल्लीक व्हरून लोकांचे फकाणां करता तूं तेन्ना प्रमोद सावंताक उर्फ प्रमोद सावंत आनी त्याच प्रमाणे हो आमचो विश्वजीत राणे तूं देवाक कळस घालता ते कळस तुझे ते फेल ते तूं हांगा यो लोकां कडेन माफी माग आपणे तुवें इकलाय तो प्रोजेक्ट लोकांक जागा इकल्या पळय ती हे कर इतके प्रमोद सावंताक सांगता ताका सारको हे कर प्रमोद सावंताक सांगता उर्फ प्रमोद पप्पू सावंत तुझे घडे भरलेले आसा 27 तूं घरा बसतलो हे इतले लक्षांत दवर आनी हो पेमेंट सेट आसा पळय त्या पेमेंट सेटीक फावना बड्डेक वचपाक फावता लोकांचे आनी ह्या प्रमोदाक बड्डेक वचपाक फावता तुका ते बड्डेचो केक जावो जाल्यार हांगा कारापूर सर्वंट लोक तुका दिवपाक तयार आसा केक खावंक तूं तयार राव आनी 27 तूं घरा बस इतकेच सांगूंक शकता ही शांतादुर्गा आसा ते देवी आमचो प्रोजेक्ट सक्सेसफूल करतली आनी ताका शिक्षा ही प्रमोदाक 27 मेळटली प्रमोद सावंत घरा बसतलो प्रमोद सावंत आनी हो विश्वजीतूय घरा बसतलो देवाचे भक्त तूं जावं नाका देवाचा हातीन दोरे बांदू नाका दोरे बांदच्या वेळेस तूं हांगा यो लोकां कडेन यो आनी आपले हे चूक जाली म्हूण सांग तुमकां सांगिनासतना आपणे जागा इकली धन्यवाद थँक्यू आयज आमकां हांगा बसल्यार 100 दीस जाले पुरे जाले पूण आमचो आवाज अजून कोणाकूच आयकूंक येवंक ना आज आमचे वांगडचे आसा बाकीचे लोक आसा ते दिल्ली गेल्ले आसा जंतर मंतराचेर आमचो प्रोटेस्ट घेवन आमकां न्याय मेळचो म्हणून गेल्ले आसा ते पूण आमकां अजून 100 दीस जाले तरी आमकां कसलोच न्याय मेळना हांगासर आतां आमी अख्ख्या गोंयच्या लोकांक अपील करता अख्ख्या गांवच्या प्रत्येक लोकांक सांगता आयज सांजे 5 वरांचेर इनाफाची मिटींग आसा थंयसर प्रत्येक गोंयच्या लोकांक भायर सरून येवपाची आमकां तेंको दिवपाचो आनी आमकां सपोर्ट करपाचो ह्या 100व्या दिसा आमी आझाद मैदानाचेर परत एकदां वयतली 18 जुनाक गेल्ली आमी तेन्ना सुद्दां आमकां 18 जुनाक कितें जालां ते तुमी पयलां आसतले ते तो 18 जुनाचो दीस याद करा आनी आयज परत एकदां आझाद मैदानाचेर सगळीं जाणां सांजचे 5 वरांचेर भायर सरून आमकां तेंको दिवपाक येया कारापूरच्या लोकांक न्याय दिवपाक कारापूरच्याच न्हय अख्ख्या गोंयचो प्रोजेक्ट गोंय भराचेर हे लुकसाण आसा प्रत्येक गोंयकारांनी येवपाची गरज आसा प्रत्येक गोंयकारांक ह्या प्रोजेक्टाचें लुकसाण जावपाचें आसा अशें जर प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत येयले आतां जर हो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार फुडें प्रत्येक गांवांत हो प्रोजेक्ट घेतलो आनी प्रत्येक गांव तेन्ना जागे जावपाचे गरज आसा प्रत्येक गांवांत अशें जर प्रोजेक्ट येयले जाल्यार गोंय आमचें काबार जातलें आमचें इल्लेशें माणकुलें गोंय आसा तें आमी राखूंक जाय आमचें पर्यावरण राखूंक जाय आमचे दोंगर राखूंक जाय आमचीं शेतां राखूंक जाय आमचें उदक आमच्यो तळयो राखूंक जाय आनी तेच करपाक आमी हांगा बसल्या आमचो गांव आमचे दोंगर आमचे दोंगर आमची शेतां आमची शेतां आमचे फीज इनाफ इज इनाफ गोंय कोणाचें गोंयकाराचें